कोळसो प्रदुशणाचो मुद्दो घेवन कांय नगरसेवकांनी एमपीटीच्या अध्यक्षाची भेट घेतिल्ली. हे नगरसेवक कोळशाच्या प्रदुशणाचेर उलोवपाक वचूंक नाशिल्ले जाल्यार च्याव पिवपाक गेल्ले असो आरोप आमदार संकल्प आमोणकरान केलो. ताका आतां ह्या नगरसेवकांनी जाप दिल्या. विरोधात आसतना कोळशाच्या प्रदुशणाचेर उलोवपी संकल्प आमोणकर आतां खंय आसा असो प्रश्न ह्या नगरसेवकांनी उप्रासला. तांकां प्रॉपर टायमिंग्स दवरा आनी 10-10 मिनिट्साच्या गॅपान एक एक गाडी सोडात, जेणे करून आमचे रोडाचेर ट्रॅफिक जॅम जावचो न्हू. आपली जी व्हेकल आसा ती चेसीच्या प्रमाणानूच मात्रेन ते जे कार्गो आसा ते फील करचे अशें आमचो एक तेंचे कडेन मागणी आसलेली. दुसरें म्हटल्यार स्वीपिंग, कंटिन्युअस स्वीपिंग आनी स्प्रिंकलिंग ऑफ वॉटर हे डेली 5 ते 6 वरांचेर तेंच्यांनी करचें सकाळीं फुडें असो आमचो एक तेंचे कडेन मागणें आसलेलें. तशेंच आमी जे डस्टा खातीर जे सायडीक रोडा सायडीक जी माती बसून उरता म्हणजे एक हंप रेडी जाता, सो तो हंप क्लियर करपा खातीर आमी तांकां मॅन्युअली क्लिनींग करपाचें सुद्दां एक ऑप्शन आमी तेंचे कडल्यान तेंचे कडेन दवरलेलें आनी तेंच्यांनी आमकां हें क्लॅरिफाय सुद्दां केलें की आमी तें काम करतले म्हणून. दुसरें म्हणल्यार आमी आमच्या लोकलांक हाचो खूब प्रभाव आनी खूब पोल्युशन आमकां सोंसचें पडटा, म्हणटकूच आमी तेंचे कडेन मागलेलें की तेंच्यांनी CSR एक्टिविटीसून आमच्या लोकलां खातीर कितें तरी काम करचें. नेक्स्ट 2 दिसान MLA कितें वायट दिसलें खबर ना, तेणें एक मिडियान एक प्रेस दिली आनी प्रेस दिले की 8 कौन्सिलर आपल्या वांगडा येवपाचे की कोलाचेर डिस्कशन करूंक. सपोज ते येयना जाल्यार आपूण समजत ते बेश्टे हेजो टायमपास म्हणून टायमपास म्हणून तांकां लोकांचें पडोंक ना. जेन्ना आमकां म्हाका कळ्ळें तेन्ना तेन्ना हांवें बाकीच्यांकां सांगलें अरे अशें आमकां भियाला आनी प्रत्येकाक कळ्ळें. सो आमी डिसायड आमकां लोकांचें पडलां म्हणून आमी MPA चॅरमॅनाची ऑफिशियली अपॉयंटमेंट घेतलो आनी तेजे कडेन गेले आनी तेजे कडेन कितें कितें डिस्कशन जालां. आतां कुणाली बायन तुमकां ऑलरेडी सांगलेलां, पण हेजेर MLA जेन्ना आपली प्रेस नेक्स्ट बायट दिली तेन्ना तो सांगता आमी थंय च्या पिवपाक गेले. अरे बाबा, MPA chairman is IAS officer, government officer, तो प्रायर अपॉइंटमेंट कोणाक एंट्री दिना. तो तुका दिसता तो आमकां फक्त च्या पिवपाकच एंट्री दितलो म्हणून तुका सांगता एटलिस्ट तूं तुजे MLA पदाचो व्हॅल्यू धर आनी फोटींग उलोवपाचें बंद कर. आमी ताका भियोन येयले ना, कित्याक हेजे सगळे पेपराचेर येता, सगळे दिसान दीस पेपराचेर येता, बॅगां घेता आनी हें घेता. हो आमकां व्हरोन एजंट एजंटा ते जाल्लो आसतलो, तेजो MLAचो एजंडा आसलेलो की आमकां व्हरोन बॅगां उखलपाची. हो पळय उलयता तो बॅगां उखलून आमी गेले, हो आमी बॅगां, हो आमकां व्हरोन बॅगां उखलपाची. हेजे सगळे पेपराचेर येता, कितें कितें येता तुमी चोय पेपर चोय. आं, इतलें म्हणजे एक सांगपाचें कितें आनी ताका फोटींग माननाका. हो एक नंबर काडटात फोटींग, हो MLA मुर्मुगांवचो एक नंबर काडटात फोटींग ते आनी फोटींग उलयनाका. इतलें फोटींग उलोवन बंद कर फोटींग उलोवपाचें. लोकांक सगळें कळटा फोटींग कितें तें, सत कितें तें. गोमंतक टीव्ही खातीर वास्कोच्यान शुभम तुयोजी.